लोक नवे तंत्रगिन्यान मान्य करिनात म्हण मंत्री काब्राल उलयला। ग्रीन एनर्जी आपणावची गरज आसली तरी सुद्धा भौस वापरपाक फाटी फुडें जाता। फाटी सरकार सोलर एनर्जी आपणावपा खातीर सबसिडी दिताले, मात तेन्ना कोणेच हाचो चड फायदो घेवंक ना म्हण मंत्री काब्राल उलयला। 24 वरां वीज पुरवणेची मागणी आसली तरी कोळसो वापरून वीज तयार करपाचेर बंदी आसा। टिकाऊ उदरगतीचेर भर दिवची म्हण मंत्री काब्रालान आव्हान केलां। RDX खातीर बांबोळच्यान गौतम शिरोडकार। गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड चेअरमॅन त्याचे सगळे वांगडी सभासकी जाता इनिशिएटीव त्यांचो सरकाराचो एकूय पयसो ना। आम्ही फक्त बॅकिंग दिल्ले आसा तांकां पयली सभासकी आनी ह्यो गोष्टी भितर जे हांगा हे समिटना गोंयकारांचे जे गोंयान लोकांनी येवन पोवचे तितून भितर गोंयचे गव्हर्मेंट कितें करूं शकता ते आमी करीत येयल्ले आनी कितें न्यू आसा ते आमी करतले। सो आज ह्यो गोष्टी न्यू आयडिया हांगा शिकपाक मेळटा। सो आनी तितून भितर जे कंपनी आमी केन्ना आयकूंक नाशिल्ल्यो तेन्ना आमी पळयता। सो कंटिन्युअस एअर पोल्युशन कंटिन्युअस मॉनिटरींग सिस्टम हे पार्ट ऑफ द सिस्टम। तितून भितर ह्यो सगळे स्टॉलां आसा वेरियस स्टेटीच्यानी जे आपणाचे प्रोडक्ट जे तेणी एनवायरमेंट एंगल सस्टेनेबिलिटी दाखयल्ली आसा तितून भितर तेणी हे केल्ले आसा। सो हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड चेअरमॅनाक तेज्या वांगडा सभासकी दिता आनी जे हांगाचे बेस्ट आसा हे गोंयान आमी इम्प्लिमेंट करपाचो हो भाग आमी घेतला। सर रिस्पॉन्ड कसो आसा सध्या तरी आयज ओपन जाता पूण जशी रिस्पॉन्ड कितें जाता दिस इज हे कितें हे फेर न्ही जे वचून बाजारान वचून गार्मेंट घेवपाचे असले फेर न्ही। हांगा लायक मायंडेड जे लोक जे गोंयान भितर आसात जेका कोणाक हे इंडस्ट्रियल भितर जाय ताका ते फेर आसतलो। हांगा रिस्पॉन्ड म्हणल्यार पब्लीक जनरल पब्लीक हांगा येवचेच ना। स्कुलाकूय आपयता स्कुलाक आतां सांजचे आयच्यान सांजची दनपारां जावन स्कुलां वेरियस एनवायरमेंटल स्कूल्स जे गोंयान आसा जे एनवायरमेंटल सायन्स शिकयता ती स्कुलां हांगा विजीट करतले फॉर द यंगस्टर्स टू अंडरस्टँड आनी हो प्रोग्राम मागीर दनपारां जातलो चालू आज फाल्यां परवा। How much solar is there in Goa? You should ask Supreme Court that question. I started with 0 solar in Goa. When I left, it was almost, it had touched around 12 megawatts. As today, I am not aware. But it is increasing. Percent? You can't put a percent? How much? No, when I was, see, I have not studied it right now because I am not part of it. But when I was part of power, it was 0. And when I exited power, it had touched 12 megawatts that time. So I think it is increasing now. Why airport is no solar? No, of course it is. It is a green environment. It is a green energy airport. It has got phase-wise implementation. They are not depending on the grid. It is a phase implementation. They are 100% green environment airport, and they are putting solar and they are putting in green energy towards the conservation. Not require the green energy. The green energy, and on the contrary, they will produce there and supply it back to the government. It is emphasized. कितें आसा पळय टॅक्नॉलॉजी आमी म्हाका दिसता तुमी लक्षांत ना मनोहरभाई पर्रीकर आसतना 2000 MBR टॅक्नॉलॉजी जी देशा भितर नाशिल्ली पयली 30-40 जे हे जाताले भायर आउटपूट जातालो तर 30-40 आसताले आमचे डिझॉल्वर सोल्युशन आतां इट इज बिकॉज BOD आतां देन लेस दॅन 10. सो इट वॉज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट थिंग्स तेन्ना चालू। आज देशभर असले प्लांट पयलीं तोंडकार घातलेलो आज देशभर असले 3-4 हजार प्लांट जाल्ले आसात पयलीं देशा भितर गोंयान जाले। सो अशी टॅक्नॉलॉजी इम्प्रूव जाता हितून भितर न्यू कितें येयला आमी घेवपाची तयारी आसता। ना ते म्हाका खबर ना प्रोग्रेस ऑनरेबल सुदीन बाब पळयता पूण एनवायरमेंटल एंगलाचे ते हे आशिल्ले पळय ताका लास्ट टायम हांवें स्टेटमेंट केल्लो की दोनूय गोश्टी पळोवंक पडटा। लोकांक 24 वरां लायट जाय आनी आमी तेन्ना स्कीम काडलेली 50% दिवपाक सोलर पूण तितले लोकांनी घालूंक ना। हे खंत हांवें बघितलां म्हणजे पॉलिटिकल क्लासाक 24 वरां लायट दी म्हणटा। आपण स्वता गोंयच्या खातीर कितें करतले हेजेर विचार कोण चडशे लोकांनी करूं नाशिल्ले। आतां म्हाका खबर ना पूण 50% सबसिडी 2-3 वर्सां तेन्ना चल्ली हार्डली पर्सेंटेज आमी सबसिडी जी गव्हर्मेंटान एंगला भितर घातली ती सबसिडी दिवपाक आमकां एंट्री नाशिल्ल्यो लोकांक।